पावणी ब्रेस्तारा सोंपली. हे पावण्यातल्यान सरकाराक पहिल्या पावण्यार सुमार 180 कोटींची येणावळ मेळटली. कुर्ले जो ब्लॉक आसा तो सगळ्यात व्हडलो ब्लॉक. ताजी एरिया 377 हेक्टर आणि ताजो जो प्रिमियम ऑप्शन म्हणजे तो 92.60 ह्या पर्सेंटेजाक तो ऑप्शनान गेलो आणि सक्सेसफूल बिडर जाला JSW ताजे आशिल्लो. ताजी एरिया 61 हेक्टर आणि ताजो जो ऑप्शन प्रिमियम जालो तो 125.30. म्हणजे आतां पर्यंत आमी जितले म्हणून ब्लॉक ऑप्शन केले, 12 ब्लॉक ऑप्शन केले, त्या सगळ्या ब्लॉकां भितर जी ऑप्शन प्रिमियम आसा ही हायेस्ट प्रिमियम तो घेतला एक अग्रवंशी प्रायवेट लिमिटेड. ब्लॉक आशिल्लो कुरपें सुलकर्णा. ताजी एरिया 87.64 हेक्टर्स. ताजे बिडिंग काल चालू आशिल्लें पण अजून मातशें कितें टॅक्निकल इशू आसा, सो ते आमी एनालायज करता. सो ते सॉर्ट आउट जाल्या नंतर मागीर डिक्लेअर करता कोण सक्सेसफूल बिडर तो. टोटल अपफ्रंट पेमेंट ऑफ दीज 3 ब्लॉक्स वील बी समथींग लायक 180 crores. चौथ्या पावण्या वेल्या ई पावण्या खातीर ब्लॉक करपा खातीर खात्यान काम सुरू केलां. In the process of identifying some mines for conducting 4th NIT also. आता सावथान कितें जालां, बऱ्याचश्यो आमच्यो पयलींच्यो मायनी ज्यो आशिल्ल्यो त्यो इको सेन्सिटीव एरियान येता. सो तो आस्पेक्ट कन्सिडर करून वी आर आयडेंटिफायींग ब्लॉक्स नाव फॉर फर्दर ई ऑप्शन. आता हो कंटिन्युअस जो प्रोसेस आसा मायन ऑप्शनाचो किंवा मायन ऑपरेशनलायज करपाचो, ऑनरेबल CM आणि आमचे चीफ सेक्रेटरी जे हू इज ऑल्सो सेक्रेटरी मायन्स कांदवेलू सर, कॉन्स्टंटली गायडिंग अस and also monitoring the entire progress of e-auction as well as operationalization of the auction blocks. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार.